मगो पक्षाच्या म्हादय बचाव आंदोलनाक सत्तरी तालुक्यातल्या साटरे भागातल्यान सुरवात केली. या म्हादय बचाव आंदोलन निमतान म्हादयची पूजा केली. या म्हादय बचाव आंदोलनाच्या माध्यमातल्यान गावांगावांतल्यान जनजागृती करतले अशें ह्या वेळार मगो पक्षाच्या नेत्यांनी सांगले. हे वेळार मगोचे आमदार सुदीन ढवळीकार, मगो पक्षाचे अध्यक्ष दीपक ढवळीकार, तशेंच माजी आमदार नरेश सावळ आनी हेर मगोचे कार्यकर्ते हाजीर आशिल्ले. जानेवारी म्हयन्यांत आनीक दोन जाग्यांनी म्हादयची पुजा करून फेब्रुवारी म्हयन्यांत म्हादय आंदोलन खर जातलें आनी सगळ्या लोकांनी म्हादयच्या लढ्यांत वांटेकार जावचे अशें आवाहन मगोचे आमदार सुदीन ढवळीकार हांणी सांगले. हे सगळे जमनीत खारे उदक भितर येतले आनी आमचे गोंय नश्ट जातले. जे दक्षिण काशी म्हणून जे आमकां वळखता ते नश्ट जावन आमी वाळवंटी काशी जातली अशें म्हाका दिसपाक लागलां. आनी त्या खातीर हे ध्येय धोरण घेवन आमी सगळे गोंयांत भोंवपाचें ठरयलां आनी ताजी सुरवात आजच्या दिसा हांगा पुजा अर्चा करून केल्ली आसा. तुमचे कडेन मागणी ही जी आमची जीवनदायिनी म्हादय नदी आसा तिका वाचोवपा खातीर गोंयच्या प्रत्येक नागरिकाक हांव उलो मारता की तांणी मुखार सरचे. ह्या आंदोलनान ज्या ज्या तालुक्यांत ज्या ज्या मतदारसंघांत आमी वतले थंय थंय आमी हे आंदोलन करतले. ताका मोठ्या मोठ्या संख्येन जमा करून ताका एक मोठेपण हाडचे आनी आपली ही नदी वाचोवपा खातीर हातभार लावचो. ते मलप्रभा रिवरीत घालपा खातीर न्हय, हे उदक तांकां हुबळी धारवाड ह्या भागांत व्हरपाक जाय. आमी कितें करपाचें? हुडी हुबळी धारवाड हो भाग म्हादय पासून जवळ जवळ 200 किलोमिटराचेर आसा आनी 200 किलोमिटर उदक व्हरून तुमी गोंयकारांक आनी आजूबाजूच्या प्रदेशाक नश्ट करतले. हो विचार भारतीय जनता पक्षाच्या सगळ्या तिनूय गव्हर्मेंटांनी दिल्लीक गोंयांक आनी कर्नाटकांत करपाक जाय आनी त्या खातीर तो प्रयत्न तांणी करपाक जाय आनी हें स्टॉप करपाक जाय. हें तांचें कर्तव्य आसा आनी त्या खातीरूच तें जायना म्हणुनूच हें आज आमी आंदोलन उबें करपाचें ठरयलां. म्हाका दिसता आज ताणें स्टेटमेंट केलां, आज म्हाका खूब आनंद जाता. म्हादय म्हादयी साठी सर्वांनी एकत्र यावे आमचो राज्यपाल म्हणटा. हांव कॉंग्रेच्युलेशन करता ताचें, कारण ह्यो गोश्टी ज्यो आसा ह्यो गोश्टी आसा आनी ताचेर हाजेरूच आज आमचें जन आंदोलनूय आयलां. हाजे वयल्यान एक सिद्ध जाता की सगळे लोकां बरोबर राज्यपालाक सुद्दां ह्यो गोश्टी जावपाक जाय. मुख्यमंत्र्याक आव्हान आसा की आमी तुज्या फाटल्यान आसा. आमी जरी ओपोजिशनां आसले तरी आमी तुज्या ह्या प्रश्नार आमी एकमत आसा आमचे सगळ्यांचे. तूं मुखार सर आनी हें करून घे. आमकां जावपाक जाय आनी हें जालें ना जाल्यार लोक तुमकां सगळ्यांक बुद्ध शिकयतले. आनी ह्या फावटी जशें मायनींग प्रश्न प्रॉब्लेम जाला प्रत्येक कडेन, तसो प्रॉब्लेम आज करता फाल्यां करता म्हणून आज 3.5 वर्सां जालीं मायनींग एरियेंतले लोक कितें खाता कितें जेवता हें म्हाका खबर ना, पूण तुमकां लोकांक 70 लोकांक खबर आसा. आज ती परिस्थिती हांगा जावपाक आमी दिवचे ना. आमी एट द मोस्ट एक म्हयनो आनी थोडे थोडे आंदोलन करून मुखार वतले, पूण मोठे आंदोलन ह्या म्हयन्या नंतर चालूच जातले. हो म्हयनो जानेवारी आजून ह्याच म्हयन्यांत आमचे दोन कडेन आंदोलनां जातली आमी तुमकां कळयतले. ह्या दोनूय कडची आंदोलनां सक्सेसफूल करपाक तुमच्या बरोबर तुमच्या सगळ्या भाव भयणी एका कुटुंबांतली सगळीं आयले सुद्दां चलता, कारण ही जीवनदायिनी जी आसा ती सबंद गोंयकारांची जीवनदायिनी आसा. आनी त्या खातीर ह्या खातीर आमी एका प्लॅटफॉर्मार सगळ्या पक्षांची राजकारणां कुशीन दवरून एकत्रीत जावप हे आमचें कर्तव्य आसा आनी त्या खातीरूच ह्या कर्तव्याच्या भावनेंतल्यान सगळ्यांक उलो मारता. आमची म्हादय, आमची म्हादय, आमची म्हादय. थँक्यू वेरी मच. ब्युरो रिपोर्ट प्राइम.